जाला न्हू कोणी फसिनून त्याच्यावर मजली का त्याने याच्यात ओके तो मेन रोडार येतालो एक गाडी दोघी सिरियस असाल लागला लोकल तुमचे ओळखीचे म्हणते हां हां ओके ओके ॲम्ब्युलन्स टायमार येयली दिसता न्ही असं टायम लागलो लागली ब्लिडींग मातशें चड जालें तांकां हय बरोबर सो ॲम्ब्युलन्स अजूनही इश्यू हा लेटूच पावता खूप कडेन जाता ना आमी गोंयभर सगळे कडेन पळयता ॲम्ब्युलन्स टायमारूच पावना हांगा सेम जालें तुमी तें हेल्प केलें दिसता न्ही तुम्ही हांगाच रावता थँक्यू तुम्ही पळोवपाक शकता ही फसिनो गाडी एक गाडी तुमकां दुसरी दाखयता दुसरी गाडी तुम्ही पळोवपाक शकता ही सेकंड बाईक सध्या आमी आज सांतिनेज हांगासर आनी हांगासर दोन एक स्कूटर आनी एक मोटरसायकल मदीं एक्सिडंट जाल्लो आसा दनपारची जवळपास आतां टायम जालो तो म्हटल्यार 2 जाले आनी हो देडाक सुमार एक्सिडंट जालो देडाच्या मातसो पयलीं 1:20 आसपास आनी हांगासर इश्यू आमकां दिश्टी पडलो तो म्हणजे ॲम्ब्युलन्स टायमार पावना हांगासर जशें आमकां स्थानिकान सांगलें त्या प्रमाणे ॲम्ब्युलन्स पावपा खातीर जवळपास 25 मिनटां लागली ही सांतिनेज म्हटल्यार पणजी मेन सिटी तरी सुद्दां हांगासर आयज तितलें ट्राफीक नाका शेनवार आसा आतां हांगासर एक्सिडंट जालो म्हणून ट्राफीक मातशी वाडली तरी आसतना ॲम्ब्युलन्साचो विशय जो सदांच एसएमडीत येता किंवा खुबश्या वाठारांनी मडगांव म्हणा किंवा पेडण्या आमकां आयकूंक येता ॲम्ब्युलन्स टायमार पावना तेच एकंदरीत आमकां आयज दिश्टी पडले हांगासर ॲम्ब्युलन्स पावपा खातीर जवळपास 25 मिनटां लागली आनी दोगूय जे रायडर आशिल्ले फसिनोय बायकाचो आनी एक MT 50 मिनटां ते बायकाचो स्कूटर आनी बायक तेंचो दोगांयकूय खूब मार लागला कारण तांकां ब्लिडींग चड जातालें आनी ब्लिडींग बंद करपा खातीर तांकां बेगीन बेगीन ॲम्ब्युलन्स येवपाची गरज आसली बट ॲम्ब्युलन्स येवपाक डिले जाल्या कारणान तेंचे ब्लिडींग म्हणटा तें चडूच जालेलें आमकां दिश्टी पडलें रस्त्यारूय हांगा खूब रगत पडला कारण तेंच्यानी हांगासर लोकांनी स्थानिकांनी हांगासरले 20 मिनटां येवपाक रे सो आतां तुमी आयकले पळय स्थानीक हांगा तो म्हणटा कितल्या जाणांनी आमी हांगा फोन मारले तरी आसतना ॲम्ब्युलन्स येवपाक डिले जाले आनी तेंची ब्लिडींग जी जातालें तकलेक मार लागला फुडल्या फेसाक लागला त्या कारण तांकां बेगींतल्या बेगीन ॲम्ब्युलन्स येवपाची गरज आसली तरी आसतना ॲम्ब्युलन्स 25-20 मिनटां लेट पावल्या कारणान खुबशे लोक हांगासर बेजार आसा अशे तरेन गोंयभर सद्या ॲम्ब्युलन्स शॉर्टेज आसा सो सरकारान बेगींतल्या बेगीन जावं जो मंत्री आसा विश्वजित हेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन ॲम्ब्युलन्सची शॉर्टेज आसा ती बेगींतल्या बेगीन हाडची कारण अशा तरेन लोकांक हांगासर सुविधा मेळना कारण एक्सिडंट जाल्या उपरांत सगळ्यांत पयलीं लागता ती ॲम्ब्युलन्स कारण अशा तरेन दनपारच्या टायमार जर ब्लिडींग जावपाक लागलें जाल्यार तांकां कितलो त्रास जातलो आमी इमॅजीन करपाक शकता The voice for Coin.